आम्ही ITयांतल्यान वेगवेगळे कोर्सेस इंट्रोड्यूस केल्या. फक्त आम्ही कॉलेज शिकले म्हणजेच आमकां नोकरी मेळटा अशी ना. गोंयांतल्या 12 ITयांतल्यान आम्ही आमच्याकडे जवळपास 14 ते 15 टायपचे कोर्सेस हे सुरवात आसा. ITएक पळयता आसतना दुय्यम स्थान म्हणून पळोवं नाका, कारण ITएत शिकलेले भुरगे हेय बी वेगवेगळे पद्धतीचे म्हणजे एंटरप्रिनर जाल्यात. वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो नोकऱ्यो तांकांय मेळ्ळ्या. आम्ही नवीन कोर्स विच इज अ हॉस्पिटॅलिटी आणि हाऊसकीपिंग हो कोर्स येता त्या 15 जुलैच्यान आमच्या सगळ्या ITयांनी इंट्रोड्यूस करता. 6 मंथ्स हो थेरी कोर्स आसतलो. 6 मंथ्स ताज सारकेल्या हॉटेल टायअप केला विथ स्टायफंड तांकां जॉबूय मेळटलो. म्हणून थोडेशे शिक्षणात जरी कमी असले आसत जाल्यार आमच्यो स्किल जर बऱ्यो आसत, आमकां वेगळ्यो जर स्किल्स आसत जाल्यारूय बी आमी खूब बरें काम करपाक शकता. म्हणून माझी रिक्वेस्ट आसा, आमी म्हणजे ITया सारकिले जे स्किल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट आसा हेय खूब बरें काम करता. कॉलेजीक वचप म्हणजेच आपल्याक खूब कितें तरी आपल्याक नॉलेज आयली, खूब कितें तरी आपूण शिकलो अशें न्ही. आयच्या ह्या आमी म्हणटा की कॉम्पिटिटीव युगात आमकां स्किल्ड आसप गरजेचें आसा. जेन्ना आमकां स्किल्ड आसतली तेन्नाच आमी ह्या जगात तगूंक शकतले. हांव परत एकदां म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे व्हिजन विकसीत भारत 2047 हाचो जेन्ना विचार करता तेन्ना मुद्दामून एक गजाल मेन्शन करता. आमी चंद्रयान जे चंद्राचेर सोडले त्या चंद्रयानाक फुडलो पार्ट हो कॅनेको ह्या कंपनीतलो विच इज अ कंपनी फ्रॉम गोवन बाब सरदेसाय ताजो ओनर, आनी ती आमच्या पिलर्णा हांगासर आसा. तेजो फुडलो डोम जो आसा हो गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जालो. जाल्यार फुडलो स्पेस आनी चंद्रयानाचेर जर वयतले तेन्ना गोंयचे भुरगे कित्याक आसचे न्ही हो एकदां म्हाका प्रश्न पडटा. म्हणून तर तेच गोंयचे भुरगे अशा वेगवेगळ्या म्हणजे रिसर्च इनोव्हेशन IT सेक्टर्स ह्या हातूंतल्यान फुडें येवपा खातीर तुमकां जाय ती मदत सरकार करीत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्धतीचे वेगवेगळे कोर्सेस गोंयांत अवेलेबल करतले. विकसीत भारत विकसीत गोवा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे स्वप्न साकार करपा खातीर तुमी सगळे जाण हे आमच्या बरोबर आसतले. विकसीत गोंयचे वांटेकार आसतले. चलो आसूं किंवा चली आसूं, करियर हे प्रत्येकाचे जावपाक जाय आनी तेच करियर करपा खातीर आमी इंट्रस्ट घेवचो, आमी फोकस आसचो आनी तें करियर आमकां सगळ्या जाणांक मेळटलें हाजी हांव आस्त बाळगितां. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक म्हणजे सांगे केपें सत्तरी पासून ते आमच्या दिवचल ह्या सगळ्या ग्रामीण भागांतल्या सयत शहरींतले सगळे जे स्टुडंट्स व्हर्च्युअली जॉयन जाल्या तांकां म्हजे बेस्ट विशीस दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.